जो इवेंट हा आज आम्ही हंगा ऑर्गनाइज केला तो वर्ल्ड इवेंट म्हणजे एक रैली टाइप इवेंट हा ही सेकेंड इयर म्हणजे गोयन हंगा जाता आणि सांगपाचे म्हटल्या खूप आनंद भोगता की हो इवेंट आमच्या सत्तरी भागान ह्या टाइम सेकेंड टाइम जाता आणि हांवें लास्ट म्हणजे पहिली ह्या 5 वर्षां पयलीं सोडल्यार प्रत्येक इवेंटान हांव पार्टिसिपेट जातलो महिंद्रा रॅली आसूं आनी खंयची रॅली आसूं तर असल्या रॅलीक आमकां सदांच हांव प्रोत्साहन दिता की स्पोर्ट्साचे स्पोर्टीव कितें आसता ते आमी कायमचे आसतात आनी हो इवेंट म्हाका दिसता वर्ल्डचो इवेंट आनी वर्ल्डासून इवेंट हो वर्ल्डासून गोंयान पावलो आनी गोंयासून आमी खास करून सत्तरीन लास्ट इयर हाडलो आनी ह्या वर्सा सत्तरीन आमी तो हाडलो आनी सत्तरी हांगा एवरी इयर हांव तांकां फाटल्या वर्सा आमची जागो तांकां उपलब्ध करून दिल्ली ह्या वर्सा तांकां रावपाची सोय केली आनी हांगासून तो इवेंट आतां आमी स्टार्ट केलो आतां थ्रू आवट तो इवेंट सगळे रॅली टायप जंगल एरिया करीत म्हणजे माउंटन हिल्ली एरिया पोर्शन सगळे कवर करीत ते आतां सगळे रायडर रायड करतले आनी एक वेगळो अनुभव एक मजा आसता इवेंटान की खडसर अशे डोंगराचे वाट काडीत हे सगळे रायडर वचत आसता आनी एक वेगळे एक मजा पळोवपाक मेळटा तेन्ना असो हो इवेंट फुडल्या वर्सा आमी करतले आनी ह्या इवेंटाक बरो प्रतिसाद लोकांचो लागता।